टिटाक पावलुचें पत्र आवेसवोट 3. भावार्थ्यांक बुद्धी. सरदाराक आनी सरकारी अधिकाऱ्यांक काल्तीन जावंक, तांच्या उतराक पाळो दिवंक आनी कसल्याय बऱ्या कामाक कबूल आसूंक तांकां उलो कर. कोणाचेंच वायट उलयना जावंक, झगडीं मांडिना जावंक, पूण सोमेस्त मनशांतायन माणसुगेचीं जावंक आनी सदां रीत रोवीश सांबाळूंक तांचो कायदो म्हूण तांकां शिकय. तर आमकांय एका वेळार देवाची सारकी वळख नासली. देवाची कुशी आमी करिनासल्यांव, आमी वाट चुकलोलीं मनशां आसल्यांव. खोटेपणांत आनी नाटकायेंत आमचे दीस आमी काडटाल्यांव. दुसरीं मनशां आमकां जळटालीं आनी आमीच एकामेकाक जळटाल्यांव. पूण उदेलें आमकां भोळेपण देवा आमच्या संवंडाराचें उदेलो ताचो व्हड मायेमोग मनशांतायन. तेन्ना आमी प्रमाणीकपणान बऱ्यो कोन्यो केल्ल्यो म्हूण न्हय, पूण आपलेच काकुतीन ताणें आमकां सोडवण दिली. नवो जल्म दितोल्या स्नानान ताणें आमकां धुलीं आनी पवित्र आत्म्याचे पोदवेन आमकां नवीं मनशां केलीं. आमच्या संवंडारा जेजू क्रिस्ता उद्देशीं ताणें पवित्र आत्मो सुभामपणी आमकां दिलो. अशें करून ताचे दयाळायेन आमी देवाक मानवलोलीं जावन ताणें आमकां दवरलोल्या दायजाचो भरवंसो आमकां आसोसो केलो. ही शिकवण खात्रेची. ही सगळी शिकवण तुवें नेटान दिवची म्हूण म्हाका जाय. हे भाशेन देवाचेर भावार्थ दवरला ती उमेदीन बऱ्या कोन्यांक आपलें ध्यान मन लावंक पावतली. ही शिकवण उत्तम आनी सगळ्या मनशांक फायद्याची. टिटाक विशेश बुद्धी. पूण ओट नासलोले वाद विवाद वाटाय, तशेंच त्यो वंशावळींच्यो खबरो आनी सुमृतींविशीं दुसंगां आनी झगडीं. तांचो कसलोच फायदो येना आनी तांकां मोलूच ना. भेद घालतल्या मनशांक एक दोन फावटीं शिटकायल्या उपरांत तांची वाट सोड, कित्याक असलीं मनशां खोट्या मोनाचीं आनी पापी. आपल्याच अंतस्करणा मुखार तीं गुन्यांवकारां. निमाण्यो शिटकावण्यो आनी नोमान. आर्तेमासाक आनी टिकिकुसाक हांवें तुजेशीं धाडिना फुडें तूं वगत मोडिनासतना निकोपोलिसाक म्हजेशीं ये. तर थंय हांवें हिवाळो काडचो केला. जेनास वकिलाक आनी आपोलोक आपले वाटेक लागूंक जोटणायेन आदार दी. तांकां वाटेक कितेंच उणें जायनाशें कर. आपल्या जिवाच्या गरजांक उपकारता तसलो बरो वावरधंदो करूंक आमच्या सगळ्या लोकांक शिकचें. कोणूच बेकार रावचें न्हय. म्हजेशीं आसात तीं सगळीं तुका नोमान करतात. भावार्थाच्या एकवटांत आमचो मोग करतात तांकां आमचो नमस्कार. देवाची दयाळाय तुम्हां सोमेस्तां सोवें आसूं. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार.